दिसपट्टी उतरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 21 तारीख 2024. धीर दिवपी. दुसरे कोरिंथकारांक बरयल्ली चीट अवेसवर 1 वोड 4. सगळ्या आमच्या कोश्टा दुखांनी तो आमकां धीर दिता. ते पोरी आमी देवा कडलो आमकां येता तो धीर घेवन सगळे तरेचे त्रासांक सांपडलेल्यांक धीर दिवंक शकता. जेन्ना आमी पळय कोश्टा त्रासांतल्यान वयता पळय तेन्ना सर्वेस्पोर आमकां धीर दिता आनी आमकां तो दुसऱ्यांक धीर दिवपाची आयदनां करता. तेन्ना दुसरीं पळय त्रासांतल्यान दुखांतल्यान वयता पळय तांकां घोटाय दिवच्याक सर्वेस्पोर आमकां तसलीं आयदनां करता आनी आमी तांकां सर्वेस्पोराशी लागीं व्हरों येता. उपदेशाचें पुस्तक अवेसवर 4 आनी वोड 1 अशें म्हणटा, पळयात ते पळय दुखांनी आसात, कोश्टान आसात, तांकां धीर दिवपी कोणूच ना. आनीक देवाच्या मनशां लागीं जायते फावटी अशें घडटा आनी त्या पासत तांकां धीर दिवच्याक सर्वेस्पोर आमकां ती धीर दिवपी आयदनां करता आनी आमचे वरवीं तांकां घोटाय आनीक धीर मेळटा. व्हरतो प्रवादी एलायजा पासून पळय ताका गरज आसली कोणें ताका धीर दिवलेली आनी ताका बुजवण दिलेली, कित्याक तो ताजी सेवा करून सारको एका निराशीपणांत पावलेलो. आनीक एक राणी जेझेबेल म्हणटा पळय तिका भियोन तो एका भुंयारांत तो वचोन लिपलोलो. आनीक आमी अशें वाचता की देवाच्या उतरान एक आंज बोडवो येता ताका आनी ताका घोटाय दिता आनी बुजवण दिता. एलायजा उठ्ठा आनी ताका जेवण दिता आनीक वय ताका सांगता सर्वेस्पोरान तुका आनीक वावर दवरलेलो आसा. ह्या सर्वेस्पोरानूच ह्या आंज बोडव्याक धाडून ताका घोटाय आनी ताका धीर दिलो. जेन्ना पळय ते शिश्य सारकेच ते जुदेवांक भियोन सारके कापून ते दारा भितर लिपोवन आसलेले, त्या घरान भितर दारां धांपून लिपोवन आसलेले पळय तेन्ना जेजू तांकां पळय ती दारां बंद आसतना भितर सोदता आनीक आपल्याचे घाये जाल्ले हात तांकां दाखयता आनीक ते हातान तांकां दाखोवन तांकां बुजवण आनी धीर आनी घोटाय तांकां मेळटा. जेजू क्रिस्तान म्हणलां पळय ह्या संवसारांत दुमाळे आनी कोश्ट येतलेच. जुवांव अवेसवर 16 वोड 30 आनी 3. जेजून म्हटलां, संवसारांत तुमकां खोत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जोयत व्हेलें. सर्वेस्पोर जेजू आयज जिवो आसा आनीक तुका ती घोटाय तुज्या कोश्टान तुज्या त्रासांत तो दिवंक तुका तयार आसा. आनीक ताजे हें धीर पळय तो दिता. तो अपोस्तल पौल दुसरे तिमोथकारांक अवेसवर दुसरे तिमोथीक अवेसवर 4 आनी वोड 18 अशें म्हणटा, सगळ्या नश्टांतल्यो तो म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राज्यांत सलामतीन पावोवन म्हाका तारोवन दितलो. ताका महिमा सासणाच्या सासणांक आमेन. जेन्ना पळय हे कोश्ट दोगोर त्रास आमचे येतीत पळय तेन्ना आमकांच तपासणी करूंक जाता. आमकां एक ती बरी संदी मेळटा पळोवंक आमचे भितर कितें चुकलां जायत, कितें सारकें करूंक जाय पळय तें सारकें करून आमचें जिवीत सारकें निटुकायन चलच्याक आनी तेन्ना की आमच्या जिवितांत देवाचें हाजीरपण शांती आमच्या काळजान आमकां तें अनुभवूंक मेळटा. जॉब तो अशें बरयता, जॉब अवेसवर 23 आनी वोड 10. सर्वेस्पोर म्हजें दर एक पावल मात्ता तें तो बरें जाणा आनीक जेन्ना तो म्हजी तपासणी केल्यार आनीक हांव निर्मोल भांगारा भाशेन भायर सरतलों. आनी धर्मजोत इतिहास अवेसवर 14 वोड 22 अपोस्तल पौल म्हणटा, आमी त्रासांतल्यान वयचे पडटले सुर्गेच्या राज्यान भितर सरच्याक. देवाच्या भुरग्यांनो, निराशी जायनाकात. सर्वेस्पोर तुका धीर दिवच्याक आनी तुका सुटका दिवच्याक आनी तुका सांबाळूंक तुज्या ह्या सगळ्या कोश्टांतल्यान तो आयजूय तुज्या सांगाता आसा. नियाळकोर रोमकारांक बरयल्ली चीट अवेसवर 5 वोड 3 आनी 4. अपोस्तल पौल म्हणटा, दुमाल्यांनी मोदें मुरगोडटा, कित्याक दुमाळ्या मोदें आमची सोंसणीकाय वाडटा. सोंसणीकाय
वरवीं आमची तपासणी जावन देवाक आमी मानोवंक पावता आनीक तपासणेन देवाक मानवल्या म्हणटोच आमच्या काळजांनी भरवोसो उस्पता. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 29 आनी 30, सांजचें वाचप 2 दूत इतिहास 23 वोड 1 ते 15. सुरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.